बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. फिलिपिकारां बरयलें पत्र अवस्वर 4 वळेंत आमी वाचताव. कसलो सुखंत हुस्को धरिनाकात, हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. मागण्यान आनी उपकारी मनान आमच्या सम्याक आमचे गरजो आमी कळीत करूंक फुडें सरया. गावया हिंदी हें भजन. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. आमच्या दैवी गायना बुकांत गीत संको 1 ये 30 पान संको 30 आणि 4 पेज 34 ये 30. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. जोकोन म्हजो ताळो आयकून दारू घडटात, हांव भितर सरतलो, ताचे संगी रावतलो, ताचे संगी जेवतलो म्हणटा आसमी, आनी तो म्हजे संगी जेवतलो. जो मेरी आवाज सुन द्वार अपना खोल दे. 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 मैं बिठाऊंगा उसे पास अपने प्यार से. बिताऊंगा उसे पास अपने प्यार से. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. सम्या तुझे समोर आमी येता आसतना तुझे थंय खोठार रावंक तूं आमकां पळयता. तुझ्या मोगान थीर रावंक तुजी कृपा आमकां दिताय. कित्याक आमचे देव तूं दयाळ खकुलदार सवलसाय. सदांच तुज्या मोगाच्या वेंगेंत आमकां आरावन दवरूंक तूं राखून आसाय. आज मैं और तू यहाँ मिलके एक हो जाएंगे. आज मैं और तू यहाँ मिलके एक हो जाएंगे. आज मैं और तू यहाँ मिलके एक हो जाएंगे. आज मैं और तू यहाँ मिलके एक हो जाएंगे. साथ भोजन भी करे प्यार से, बस प्यार से. साथ भोजन भी करे प्यार से, बस प्यार से. दूर से चल के मैं आ गया
तेरे द्वार पे, दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे, दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे, दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे, मैं आ गया तेरे द्वार पे, मैं आ गया तेरे द्वार पे। हालेलुया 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 अर्खा तुका सम्या उगलाब तुका सम्या स्तुती तुका सम्या वंदन तुका सम्या महिमा तुका सम्या वखनी तुका सम्या आराधना तुका सम्या हालेलुया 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 मोगाच्या भावनो भयणीनो ह्या दिसांनी आमी नियाळ करून असो विशय जावन आसा आमकां कितें करी जाय म्हूण कळीत नासल्या वेळार आमी कितें करचें सबारपट आमच्या जिवितांत असले संदर्भ उदयतात मुखार कितें करचें म्हूण आमकां कळीत जायना सक्कड ब्लँक ब्लँक दिसता ह्या डेड एंड आयिल्ल्या बरी आमकां दिसता आनी त्या संदर्भार आमी कशें मुखार वचूंक जाय म्हणल्या विशयांत आमी नियाळ करून आसा फाटल्या दिसांनी आमी दोन विशयाच्या विशयान समजून घेतल्यात पयल्या दिसा बुधवारा दिसा आमी समजून घेतलें की आमी आमच्या समुदायांत आमच्या कुटुंबांत सदांच स्थिर रावूंक जाय कुटुंबांत हांव जर आमी पयस वेता एकसूर आमी जाता तर आमी चलवता त्या संदर्भार दुसरे मोगाचे भाव भयणीनो कालच्या दिसा आमी समजून घेतलें की आमचे दोळे आमी सोम्याचेर उबारलेले दवरूंक जाय कितें तें काडूंक नसो सोम्याचेर आमचे दोळे कशे आमी उबारचे म्हणून आमी कालच्या दिसा समजून घेतलें आज मोगाचे भाव भयणीनो तिसरी संगत आमी ह्या समजता ह्या टायम आसा जाल्यार आनी एक विशय आमी समजतले हांव ते जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां कितें मुखार करचें म्हूण कळनातल्या वेळार देवान दिल्ले ते बासोवणी कितें आसात त्या बासोवणेचेर आमची फात्येनी आमी थीर करूंक जाय पळय पुस्तकांत मोगाच्या भाव भयणीनो देव आमकां सबार बासोवणी दिता आनी देवान दिवचे ते बसवण्यो आनी हेर कोणी मनशान दिवचे ते बसवण्यो ताका मस्त फरक आसा पळय पुस्तक आमकां स्पश्ट सांगता देव ताच्या बसवण्यांत विश्वासी जावन आसा कितें देव बसयता तें तो पोंताक पावयता ताची बसवणी जावनूच उरना बगार ती सार्थक जाता पोंताक पावता ती फळादीक जाता तर मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत आमकां असले संदर्भ येतात की मुखार कितें करचें कळना ते ताच्या बसवणेचेर आमचो भावार्थ आमी थीर करची गरज आसा एक बरयणार सांगता गॉड गिव्स यू प्रॉमीस बिफोर गिवींग यू द प्रोविजन कितें तुजी गरज आसा ती दिवच्या बदलाक पयलें तुवें कितें मागिल्लें आसा तें तुका दिवच्या पयलें देव तुका ताची बसवणी दिता कित्याक तुजो भावार्थ तुजी पात्येनी घट करच्या खातीर आनी तारीख जर आमचो भावार्थ आमच्या पात्येनी घट जायना देवा ते मोगाच्या भाव भयणीनो आमी आमच्या जिवितांत चलवता आमच्या जिवितांत वांगटी वाट आमी धरता आमी जाणा मोगाच्या भाव भयणीनो कोणी एक मनीस अनेकल्याक चेक बरोवन दिता चिंत्या आतां चेकांत आसात 1 लाख रुपया कितले पयशे बरयल्ले आसात आतां ते चेक तुका कोणी दिता आसतना जर तूं सांगताय ही चेक हांव वचून बँकाक घालून म्हज्या एकावंटाक पयशे आयले जाल्यार तुका देव बरें करूं म्हणटा म्हणून सांगलें जाल्यार मोगाचें न्हू कशें जायत पूण कोणी एका मनशान तुका ती चेक दिली म्हणटा आसतना तुवें ताणें तुका कितें दिवंक आसलें तें फारीक कर न्ही बगार एक आनीक जावन ताच्या स्वखुशेन ताणें तुका एक गिफ्ट दिलें चेका रुपांत दिलें म्हणटा आसतना तुका इतलो संतोश जाता की तक्षण ती बँकाक घालच्या पयलें तूं सांगताय की देव बरें करूं तुजें बरें मन उदार मन
तूं थंयसर ताणें तुजें तें दाखयलें तें व्यक्त करताय मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या देवा तें तेंच देवाचें ती बसवणें कितें आसा तें एक ताणें चॅक दिल्ल्या बरी ती एनकॅश जावना ती तुज्या एकावंटाक आनी पयशे येवनात ताच्या पयलेंच तूं त्या देवा तें संतोश पावताय म्हजो देव कितलो उदार जावन आसा म्हजो देव कितलो मोगाळ जावन आसा म्हजो देव कितलो काकुळदार जावन आसा हें तूं ताच्या बसवणें थंय केदाळा वळखून घेताय तवळ तुका मुखार वचूंक वाट उगडापी जाता आनी एक बरयणार सांगता मोगाच्या भाव भयणीनो when God gives before God doing a miracle he gives you a message and before God doing certain work in your life he gives you a word एक संदेश तो तुका दिता एक ताची खबर तो तुका दिता खंयच्या वाटेन तुवें मुखार वचत जाय म्हूण तो उगडापे करता तुज्या जिवितांत ताणें अद्भुतां करून दाखोवच्या पयलें तुज्या जिवितांत ताणें तुजी गरज कितें आसा तें दिवच्या पयलें आनी हें मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत आमी समजून देवाचेर आमी विश्वास दवरूंक जाय आमी निहाळकर नसांव इतिहासाच्या बुकांतले दुसऱ्या बुकांतले तें जोशपात रायाच्या जिविताचें घडीत ह्या संदर्भार मोगाच्या भाव भयणीनो जोशपात रायाक एक वर्ती बसोवणी फावो जाली ताणें देवाचेर ताची नदर घाल्ल्या वेळार थंयसर देवाची उतर सांगता अध्याय 20 14 वळींतल्यान आमी वाचलें जाल्यार सर्वेस्परस आत्मो जकारियाच्या पुता जेजिएलाचेर आयलो आनी जकारिया बेनायाचो पूत आनी थंयसर मुखार सांगला ताणें जकारियाच्या पुता जेजिएलान थंयसर प्रभात करता सांगलें तुमी सुमेसुदाच्या लोकांनो जेरुसलेमाच्या निवासांनो आनी तूं जेहोशाफात राया चीत दिवन आयका सुरेस्पर तुमकां अशें सांगता हो विशाल जमो पळोवन भियेनाकात वा धैर्यसाणी नाकात कित्याक हे झुजू तुमचे न्हय बगार देवाचें म्हाका हो संदेश त्या देवाच्या मनशा मुखांतर फावो जालो जेहोशाफाताक हें झूज तुमचें न्हय बगार हे देवाचें आनी कितें ती बसोवणी ताका दिल्ली आसा मोगाच्या भाव भयणीनो त्या बसोवण्यांत चेर फात्तेनी जेहोशाफात करता आनी खरेंच तो अनुभव करता मुखार आमी वाचलें जाल्यार कळीत जाता देवूच त्या राया खातीर झुजता तांणी कितेंच करूंक नातिल्लें पूण एक संगत मोगाच्या भाव भयणीनो थंयसर सांगिल्ली आसा तुमी कितें करीत जाय पूण तुमी झुजोंक जाय म्हूण ना तुमी वचून तुमच्या जाग्यार रावा आनी सर्वेस्पर तुमकां जुदाक आनी जेरुसलेमाक कशें निवारतलो म्हणून पळया भियेनाकात वा धैर्यसाणी नाकात मोगाच्या भाव भयणीनो एक संगत आमी जाणा जाय देव सक्कड करता म्हूण देवाचेर इस्साम सोडल्यार जायना आमकां कितें करूंक आसा आमची जबाबदारी कितें आसा तें आमी करूंक आसा तें आमी करीत जायच आय नीड टू मार्च फॉरवर्ड इन ट्रस्ट इन ओबिडियन्स देव कितें सांगता ताका विधेय जावन हांवें मेठां काडूंक आसा मोगाच्या भाव भयणीनो जर हांव विधेय जायना हांव म्हाका जाय जाल्ल्या बरी करता देव सकटो करतलो म्हणून हांव चिंता तर आमी मुखार वचना हांव देवाचेर फात्तेनी दवरचें म्हळ्यार देव कितें म्हाका सांगता तें करूंक हांवें विधेय जावन मुखार वचचें खाल जावन मुखार वचची गरज आसा आनी तेंच ते करतात जेहोशाफात राय झुजाना बगार तांकां रावोंक सांगलें तांच्या जाग्यार आनी ते रावता तांच्या जाग्यार झुजानान ते पूण तांचे विरोध आयिल्ले सक्कड सैनीक कितें जातात ते तांचे मदें झगड पडटात रायाच्या विरोध झुजच्या ह्या सैना विरोध झुजच्या बदलाक एकामेकाचो घुसपोट गोंदळ तांच्या मदें उलयता तांच्या मदें ते झुजोन पडटात आनी थंयसर मोडी पडटात हांकां कितेंच करची गरज पडना असल एक विशेश आनी विशिश्ट रितीन मोगाच्या भाव भयणीनो देव जेहोशाफात रायाक आनी सगळ्या परजेक सांबाळटा थंयसर तांकां जैतला पळयता आमचो देव मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या झुजांत आमचे संगी बळवंत जावन आसा आमचे संगी झुजतोच जावन आसा त्या देखून त्या देवाचेर आमची फात्तीन आमी थीर करता आसतना ताणें दिवची ती चड बसोवणी कितें आसात ती आमी वळखून घेवन त्या बसोवणे प्रमाणे आमी खाल जावन विधेय जावन चलोवंक फुडें सर जाय आज मोगाच्या भाव भयणीनो हीच कृपा आमी मागीर आमी आयकलें तें देवाचें उतर फिलिपकारां बरयल्या पत्रांतलें परत आमी आयकुया थंयसर सांपाव सांगता कितल्या अपुरबाची उतरां पळया कसलोच कोंतुस्को धरिनाकात हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा
तवळ तुम आमचे जन्वायेन आटापूंक नजो जाल्लें तें देणें. मगाची सांगपा सांगता आमच्या ह्या जन्वायक संवसार जन्वायक खंडीत आटापूंक जायना. देव कसो वावुरतलो, देव कशें करतलो आमकां आटापूंकूच जायना. तसलें तें देणें, देवाचें समाधान तुमची काळजां आनी तुमची मनां क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत शाबीत राखतले. आमची काळजां आमची मनां क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत ताणें आमकां दिवच्या समाधानांत त्या शांतींत सदांच राखा जाय. ह्या खातीर मोगाच्या बाबरीनो आज आमकां सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया. सोमी आमचे संगी सदांच आसा, तो आमचे मदें वावून आसा म्हळ्यार सतें वळखून घेवया. ताणें आमकां दिले ते सर बसवणी कितें आसात ती पातयेवन ताच्या मेठांनी सोमकोंक आज सोम्याचो आदार आमी मागया. सोम्याक आमी उलो मारून सांगया, तुज्या हातान धरून म्हजो हात, सोम्या चलय म्हजी जिनये वाट, चलता चलता हांव तुजोच जातलो, जिविता थडीक हांव शाबीत पावतलो. तुज्या हातान धरून म्हजो हात सोम्या, चलय म्हजी जिनये वाट. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत सांगो E60 पान सांगो 146 पेज 146 E66. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात, सोम्या चलय म्हजी जिनये वाट, चलता चलता तुजो जातलो, जिवितातडी शाबीत पावतलो. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात, सोम्या चलय म्हजी जिनये वाट, चलता चलता तुजो जातलो, जिवितातडी शाबीत पावतलो. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात. सोम्या तुझ्या हातांत जाल्यात वर्ती अद्भुता, वर्ती विस्मिता. तो सागर तुवें शांत केलाय सोम्या तुझ्या हातांत. समर्पणे सांग तुवें गुण केलाय सोम्या. कुड्यांक तुवें दीस दिलाय, थोड्यांक तुवें चलाशें केलाय, केप्यांक तुवें आयकाशें केलाय, मेल्ल्यांक सय तुवें जिवंत केलाय सोम्या. तुझ्या हातांत आमकां सोम्या समर्पण दिता आसतना सोम्या तुजेर आमची पातये निमित्तेर करता आसतना, तुजे बसवणी समजून त्या बसवणेचेर आमचो विश्वास दवरता आसतना केदींच तुमी आमकां तूं निराश जावंक सोडिनाय, केदींच तूं आमकां देदस्प जावंक सोडिनाय. पूण जिविताचे वाटो आमकां उगडापे करता. तुझ्या हातान सोम्या सागर शांत जाला, तुझ्या हातान सोम्या पिळेस गुण जाल्या, तुझ्या हातान सोम्या सागर शांत जाला, तुझ्या हातान सोम्या पिळेस गुण जाला, तुझ्या हातान सोम्या कुड्यांक दीस मेळ्ळ्या, तुझ्या हातान सोम्या लोकां भोगतां बैल्या, त्या हातांनी आराम दर म्हाका, त्या हातांनी आराम दर म्हाका. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात, सोम्या चलय म्हजी जिनये वाट, चलता चलता तुजो जातलो, जिवितातडी शाबीत पावतलो. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात. सोम्या आमचे दुख आमी तुका समर्पण दिल्ल्या वेळार तूंच आमची दुखां बुजताय.
आमचे पातक आमी वळखून घेतल्या वेळार सम्या तूं आमकां बक्षिताय तुज्या कृपेन तूं आमकां नेटयताय हर एक आमचे अस्कत काय सम्या तूं काडताय तुज्या दैवीक सक्तेन तूं आमकां भरताय आनी ह्या खातीर तुज्या बसवणेचेर सम्या आमचो भरवोस आमी थंय करता आनी आमचें जिवीत तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता तुज्या हातान जेजू मेल्ल्यांक जिवीत मेळ्ळा तुज्या हातान जेजू रडची दुखां पुसल्या तुज्या हातान जेजू मेल्ल्यांक जिवीत मेळ्ळा तुज्या हातान जेजू रडची दुखां पुसल्या तुज्या हातान जेजू कडकारां कापडला तुज्या हातान जेजू पातक्यां केरकान सेवला त्या हातांनी आराम धर म्हाका त्या हातांनी आराम धर म्हाका तुज्या हातान धरून म्हजो हात सम्या चलय म्हजी जिणेवा चलता चलता तुजो जातलो जिवितात तडी शाबीत पावतलो तुज्या हातान धरून म्हजो हात सम्या तुज्या हातांत आमच्या दिसपट्ट्या जिविताचे खाण जावन बो पवित्र करीस तुवें दिलाय आनी आयकुरीस मुखान तुजे कायम अझरपण सम्या तू आमचे मध्ये उगडापे केलाय ह्या पवित्र साक्रामेंतान आमचे मध्ये तू हजर जाताय जे कितें तुज्या परगट जिणे वेळार तुवें केल्लें आसा तें आमच्या जिवितांत तूं परत परत करताय देवाच्या राजाची बरी खबर तूं आमकां परगट करताय आनी त्या सतत तूं आमकां सुटका दिताय सम्या जेजू तुवें आमकां दिवची ते सत तुजी सुवार्थ आमी स्विकार करूं त्या सुवार्थ प्रमाणे आमच्या जिविताची मेठा काडूं तुजी कृपा आमी मागता तुजो आदार आमी मागता सम्या तुज्या हातान जेजू शिसाचे पाय धुल्या तुज्या हातान जेजू येवकारिस्तो घडला तुज्या हातान जेजू शिसाचे पाय धुल्या तुज्या हातान जेजू येवकारिस्तो घडला तुज्या हातांनी सडवून कुरीस घेवून किड्यांनी उमकळो आमकां बक्षिला त्या हातांनी आराम धर म्हाका त्या हातांनी आराम धर म्हाका तुज्या हातान धरून म्हजो हात सम्या चलय म्हजी जिणेवा चलता चलता तुजो जातलो जिवितात तडी शाबीत पावतलो तुज्या हातान धरून म्हजो हात हालेलुया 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 सम्या जेजू तुज्या हातान आमचे जिवीत तुका आमी भेटयता तुज्या हातान तूं आमकां कोंदर सम्या तुवें बसयला इसय प्रवती मुखान तुज्या उजव्या हातान हांव तुमकां उखल धरतलो सम्या त्या तुज्या उजव्या हातान तूं आमकां उखल धर तुज्या कृपेन तूं आमकां भर हर एक आमचे ते आसले अस्कत त्या प्रत्येक सण भावार्था विरोध आसले ते आमचे नांव तूं काड तुज्या कृपेन ते आमकां तूं बळवंत कर सम्या आमचे जिवीत तुका आमी नव्यान समर्पण दिता प्रेज जीसस थँक यू लॉर्ड हालेलुया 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 हालेलुया
सोम्याच्या हातांत आमकां साज आमी भेटोवन दिता आसतना इच्छा दिसाची मागणी आनी ते सभा कितें आसात ती सोम्या मुखार आमी दवरया. सभार आमच्या मदीं तांकां लाभल्या उपकारा पासत अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा. प्रत्येक जण कुटुंबात शांती समाधान लाभल्या पासत आज अर्गां दितात, बरी भलायकी लाभल्या पासत अर्गां दितात. तशेंच जाग्याचे समस्या आसले त्या जाल्ल्या पासत अर्गां दितात. हांगासर आमकां अर्गां दिवंक सांगला मेरी लोबो पुत्तूर संरक्षण लाभल्या पासत बेसांव मेळ्ळ्या पासत अर्गां दितात. जीवन लसरादो अद्यार पदाव तशेंच अर्गां दिता मेळ्ळ्या बरेपणा पासत ग्रेटा आनी सल्विन मथायस बेंगलुरू. तशेंच आज अर्गां दितात मेल्सन जोएल डिसिल्वा पालदाने. तशेंच सबिता डिसोजा बेंगलोर लाभल्या सर बरेपणा पासत अर्गां दिता. तांचे सवय आमकां सोम्यान केल्या सर बरेपणाचो आमी उडास करून आमच्या काजंतांव सोम्याक आमी अर्गां पाठोवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू, तुका सोम्या जेजू. आमकां सभाजनांनी मागोवंक सांगला तांच्या विविध सवां पासत प्रत्येक जावन आस्पत्रींत आसल्या पासत मागोवंक सांगलेलें आसा. बऱ्या भलायके पासत सभारांनी मागणी विचारल्या आसात. कुटुंबात शांती समाधाना खातीर मागणी विचारल्या आसा. तांचो आमी प्रत्येक जण उडास करून आज मागता. बऱ्या भलायके पासत मागणी विचारता फिलोमिना फर्नांडीस मुलुंडू, वाल्ली आनी वीरा सल्डाना बेंगलुरू, मेल्सन जोएल आनी मॅक्सिन डिसिल्वा पालदाने, वालेरियन डी क्रूजू चित्रापू, तशेंच विन्सिटा डिसोजा पुत्तूरू. हांचे सवय आमकां कोणें मागोवंक सांगला. आमची मागणी आमी बसयल्ले आसात तांचो आमी प्रत्येक जण उडास करया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या, आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. कुटुंबात आमच्या अंतरल्या उडास करून तांचे पासत आमी मागया. आज आमी उडास काडून मागता. तिसऱ्या वर्सास उडास करता रवी एंटनी डिसोजा बोंदेल, देवादीन लिडविन डी अल्मेडा मलाड वेस्ट, देवादीन पाऊल आनी डुल्सिन डिसोजा पुत्तूरू, देवादीन जेराल्ड आनी सरिता डिसोजा बद्यार. कुटुंबात अंतरल्या उडास काडून आज मागणी जाता आयडा डिसोजा मेंगलुरू. मागता आमी देवादीन एंटनी आनी जुलियाना लोबो कॅनडा, देवादीन साल्वादोर कुटिन्ना आनी क्रिस्तीन कुटिन्ना मेर्ला पदाव, देवादीन नॉबर्ट कामिल लस्रादो अद्यार पदाव, देवादीन आयरीन रिटा मिनेझिस आनी नवीन मिनेझिस कासिया, देवादीन बेनेडिक्टा पायस आनी लिगोरी मिनेझिस वेनूरू, देवादीन तेरेजा आनी एंटनी डिमेल्लो वसाई ईस्ट, देवादीन मार्शल डिसोजा वलेन्शिया, पाउलिन डिसोजा आनी रेनिटा रेबेल्लो आनी कुटुंबांत सरांतल्या सनास मुडास करता. देवादीन लिओ आल्बर्ट आनी लिझी लोबो मुलुंड मुंबई. हे आमच्या बाबूनी सवय आमच्या कुटुंबांत जाल्ल्या सर्वांक सोम्या समोर दवरून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकून दी. समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. सरल्या समेस भावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन. सोम्याचे आशीर्वाद कलतेपणी स्वीकार करया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव वरुण देसाय. हांव पांगडा फेगसिता हांव. कालच्या राती हांव देवा कडेन अशेंच सवालां विचारनासलो. हांव इतलें मागता तूं म्हाका तें मागलें कित्याक मेळटें ना म्हण विचारलें. तेळात म्हाका देवान मोतीक घालें तूं फाल्यां रितीरिके तुका तुजी सवालांची जबाब मेळटली म्हूण. हालेलुया. आनी आज हांगा सकाळीं येताना फादर वॉल्टरान त्याच विशयांत जणवाय दिली मस्त. ताका म्हाका ते देवानच जबाब दिल्ले बरी म्हण बगलें. हांव एंजल डिसोजा मुलकी फिरगजेची आनी 10वे क्लासींत आसतना शनिवारचें म्हजी इस्कॉल मुग्धन हांव हांगा आराधनांत भाग घेतली आनी म्हजी परिक्षा बरी तरान जावन दी आनी रिजल्टी बरें येवन दी म्हूण
हर एक आसनवर हांव येवन हांव मागतलीं म्हज्या मम्मी सांगता आनी एग्जाम जाताना समेत म्हाका एग्जाम सेंटराक पावोवन ती हांगा चॅपलाक येवन मागून आसली आनी त्या मागण्याचें फळ जावन 98.88% देवान म्हाका हे मार्क्स फावो केल्ल्याक हांव सदांच ताका अर्गां दितां. गीत नंबर ये 1.1 534 पेज नंबर 34. कुटुंब एक जाऊन जमल्या आम्ही घरा देवाच्या वोंडो वायन रूपांतर करून कोडीन क्रिस्ताच्या भक्तीन उर्बेन आयल्या आम्ही जेवणाक सोम्याच्या सोम्या जेजूत एक पोट्या बांधन मोगाच्या सोम्याचे जेवण अर्गा बलिदान सर्गीचे पवित्र दिता समाधान सोम्याचे मरण जीविता कारण पुनः जीवन पाऊन भरवशा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. एक कुटुंब जावन ह्या वेदी भोवती आमी जमल्या. आज जेजू आमकां कितलेय कश्ट संकश्ट येवं दीत पण आमी आमचो भावार्थ जेजू थंय दवरून बरें काम करूंक मुखार वचत जाय म्हणलो संदेश दिता. तर मुखार भाव भयणीनो खंयच्याय वेळा खंयच्याय रितीनी खंयच्याय संदर्भाचेर आमी कश्टांत आसतना जेजूचो उगडास काडूंक आमी विसरल्या. ह्या ताचे तावन पयस गेल्या. ह्या खंयच्याय रितीनी आमी अपराध करन ताजे तावन पयस गेल्या तर बोगसणे मागून आमी सर्व सांगता म्हणया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासो बगेव सदां सांकवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची खकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा भोव भगवंत ओंकार मरयेक आमी आज भक्तीन वंदिता. जशी तिका तुवें कृपेन भरली तशी आमकां तिच्या विनवणेन दिसान दीस अदीक कृपेन भर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी रास करता ससनाच्या ससना. आमेन. मिका प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. जी कोण खोटेपण चिंतात आनी आपले काटेर आड पडोवन वायट येवजितात
तांचे काटा दीस उदना फुडेंच ती तें करतात कित्याक अशें करूंक तांकां पदवी आसा शेता भाटांची ती आशा धरतात आनी तांचें आपारण करतात घरांची ती आशा धरतात आनी ती आपणा आधीन करतात मनशाचेर आनी ताच्या घराचेर धन्याचेर आनी ताच्या दायजाचेर ती जुलूम करतात देखून सर्वेस्पर अशें म्हणटा पळया ह्या पिळगीचेर हांव वायट येवजितां तुमचो गोळो तांतलो सुटोवंक तुमच्यान जावचें ना तकली वयर धरूंक तुमच्यान जावचें ना कित्याक एक वायट काळ तो जातलो त्या दिसा लोक तुमचेशी केडण्याचें गीत गायतलो विळापाचें गीत गावन लोक म्हणटालो आमचो सत्यानाश जालो सर्वेस्परान म्हजे परजेची भूंय मापून दुसऱ्यांक दिली आनी कोणूच तांकां ती परतून दिना आमची शेतां भाटां ताणें आदारम्यांक दिल्यांत देखून सर्वेस्पराचे सभेंत एक वांटो तुमकां मापून दिवंक कोण एकलो आसचो ना देवाचें उतर देवाचें वळखकार श्लोक दुबळ्या धाकट्यांक विसरनाका सर्वेस्परा दुबळ्या धाकट्यांक विसरनाका सर्वेस्परा कित्याक म्हूण सर्वेस्परा तूं इतलो पयस रावताय आकांताच्या ह्या वेळा कित्याक तूं लिपताय नश्टांचें घर गरिबाक ग्रासिता ताच्या सिंत्रा तंत्रांनी दुबळ्या धाकट्यांक पासांत घालता श्लोक दुबळ्या धाकट्यांक विसरनाका सर्वेस्परा आपणाक जाय आसलें तशेंच जाता अशें चिंतून नश्टो मनीस बोडाय जंगता आपस्वार्थी मनीस सर्वेस्पराची निंदा आनी बेपर्वा करता गर्वान बरोवन कोट्याक देवाची पर्वा ना देवूच ना म्हणले ताची दिसवटी एकच चिंतना श्लोक दुबळ्या धाकट्यांक विसरनाका सर्वेस्परा सवे शिराप आनी पोटी ताच्या तोंडांत खेळटात शिंत्र्यो आनी पितोऱ्यो ताचे जिबे पंदा आडोस घेतात नर मनीस नातलेल्या अडल्याच्या कोनशांनी तो लिपोवन रावता अशें लिपती रावण नेणत्यांक जीवशी मारता श्लोक दुबळ्या धाकट्यांक विसरनाका सर्वेस्परा तुजे दोळे उक्तेच आसात अन्याय बलात्कार तूं पळोवनूच आसाय अशें पळोवन तूं विचार घेताय निराधारी आपलो जीवस तुज्या हातांत सोडता अनाथ भुरग्यांक तूं एकलोच बापोय श्लोक दुबळ्या धाकट्यांक विसरनाका सर्वेस्परा उद्गार हालेलुया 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 क्रिस्त थंय सगळो संवसार देवान आपणा लागीं राजी जायसो केला ही बरी खबर परगडचें मण्यारपण आमचे ताबेन सोडून दिलां हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया तितल्यार फरिसेव सिनागोगांतले भायर गेले आनी जेजू कसो लगाड काडचो गाय म्हूण मतलब करूंक लागले जेजू तें जाणा जावन थंयचो गेलो तरी पूर्ण सबार जण ताच्या फाटल्यान गेले आनी तांच्या सर्व पिडेस्तांक ताणें घोण केली आपणाचें नांव प्रगट करिनाये म्हणून ताणें तांकां कडक ताकीद दिली अशें सिद्ध जावंक पावलें इजाया प्रवाद्यान सांगल्लें तें पळया म्हजो सेवक हांवें विंचून काडलेलो
म्हजो मोगाचो म्हाका भोवमान वारलो, ताचेर म्हजो प्रेरक आत्मो हांव धाडटलो आनी तो म्हजें तीर्प सर्व परजांक पासरतलो. तो झगड सोना वा बोबाट मारी सोना, रस्त्यांनी व्हडल्यान भाशणां करसोना, नुरगोवन गेल्लो चिवो तो मोडसोना, मिणकूंची वात पालवोन सोना. नितीक जैत लाबासर तो असो चलतलो, ताच्या नांवाचेर राष्ट्रां ठेवतलीं भरवंसो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तताई म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, एक दीस एक व्यक्ती न्हंयच्या तडीर चलोवन वता आसतना तो एक इच्छ पळयता. ओळच्या उदकांत तो बुडला. वो ताका पळोवन बचाव करी जाय म्हणून एक बोडी खाण घेवन ताका न्हंयतावन वयर करूंक पळयता. पूण वो इच्छ ताका सोडिना, कित्याक तो ताका मारूंक येता. मुखार वेता आसतना तो आनीक चड ताजे वयर रागार जाता आनी ताकाच कोंसावंक वेता. थोड्या वेळान ताका थंयच सोडटा आनी वो मनीस मुखार वेता. हे सर्व संगती ताज्या टिचेरा लागीं ताणें सांगता आसतना ताजी टिचेर ताका अशें सांगता, तुजें व्यक्तित्व तुवें सांडिनाये. कशें? त्या इच्छून ताजें व्यक्तित्व सांडूना. ताणें चिंतलें ताज्या जिवाचेर कसलें अपाय आसा म्हणून, तशें तो ताकाच चड आनी चड राखून व्हरतलो या प्रोटेक्ट करतलो. एखाद्या वेळा तुवें तुजें बरें मन दवर न्हू, ताका बचाव केल्लो तर जाल्यार तुज्या काळजांत असली खावजणी आसती ना. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत सबार बरीं कामां आमी करता. जावंक पुरो घरा, जावंक पुरो आमच्या दफ्तरांत, जावंक पुरो आमच्या सेस सांबारा. पूण मस्त पोटी ती बरीं कामां आमी सडावतन उडास दवरिना. पूण ही बरीं कामां करता आसतना मदगात खंय एक ल्हानशी आमची मिस्टेक जाता या चूक जाता. पूण ती चूक आमकां आमच्या जिणीभर आमकां उडास व्हरता. आमी केदाळास ती विसरूंक शकना. केदाळास तांकां माफ करूंक शकना. केदाळास आमी तांचे वयर परतून बरें चिंतूंक शकना. कित्याक आमकां जावचो अनुभव थोडे फावटी वेगवेगळो जावन आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी केल्लें एक चूक आमचें सर्व व्यक्तित्व आमकां बदलूंक या बदलता या बदलूंक शकता. आयच्या वांजलांत आमी पळयलें जेजू ताच्या जिवितांत सबार बरीं कामां ताणें केलीं. आयिल्ल्या सर्व व्यक्तींक ताणें बरें केलें. हर एका रितीन समाजाच्या बऱ्या खातीर तो वावुरलो. पूण ते शास्त्री आनी फरिजेव मोसरान बरोवन जेजूक मारूंक ते उपाय सोदतात. ताणें केल्लें सर्व बरें काम पळोवन तांकां संतोश जावच्या बदलाक ताणें केल्लें बरें काम ताजे थंय आयिल्ल्या लोकांक पळोवन तांचे थंय मोसोर राग जिद्द वाडटा. मोसरान आमच्या जिवितांत चड आनी चड आमीच खुसता. मोसरान आमच्या जिवितांत चड आनी चड आमकांच पाड जाता. जावंक पुरो आमच्या भावा या भयणी मदें आमी रागार आसता. रागार आसतना आमी तांचे वयर चड आनी चड तांचीच आलोचना आमकां येता, तांचोच उगडास आमकां येता. तांचे थंय आमी तांकां आनीक कशें सकयल घाली जाय की, तांचे थंय आमी कशें आनीक चड आनी चड वायट करी जाय म्हणल्यार तो मोन ह्या मोतींत आमकां चड आनी चड आसता. एखाद्या वेळा त्या वेळार आमी तांचे थंय कशें बरेंपण करवेत की म्हणलें आमी चिंतूंक शकता. तेन्ना आमकां आमच्या काळजांत तशेंच आमच्या मोतीन चड आनी चड संतोश भोगता. एक दीस एक स्टुडंट विद्यार्थी म्हजे लागीं म्हणटा, म्हाका त्या म्हज्या इश्टाक पळयता आसतना चड आनी चड मोसोर जाता.
कित्याक गे म्हणून विचारल्या वेळार तो म्हणटा ताका केदाळय इस्कलांत बेस्ट या बरे मार्क्स मेळटात आनी तो त्या क्लासींत फस्ट जावन आसता. म्हाका ताज्याच जाग्यार वचोंक जाय म्हूण सांगता आसतना हांवें ताचे लागीं हें सांगलें, तुवें ताका सकयल घालूंक तो उपयोग केल्लो तो वेळ तुवें बऱ्या तरान शिकूंक तूं उपयोग करचें तर जाल्यार खंडीत जावन मुखल्या एग्जामांत ह्या परिक्षेंत तूं ताच्या आनी चड बरे मार्क्स करूंक शकतय. पूण तूं ताका कशें सकयल घालचें म्हणून तूं पळयताय आनी तुजोच वेळ तूं पाड करताय. जेजू आमकां आज अपुरबायेचें लिसांव दिता. कोणी कसलेंय आमच्या फाटल्यान फिर्याद मांडूंक जावंक पुरो या आमकां दग दिता जावंक पुरो, पूण आमी मुखार बऱ्या मनान बऱ्या सक्तेन केदाळा मुखार सरता, हेरांक बरें करूंक मुखार सरता, आमकां खंडीत जावन बरेंपण लाभता. फरिसेवांनी कसलेंच कश्ट जेजूक दिले पूण ताणें ताजें बरें मन सोडूंक ना. जिवितांत बरें करूंक मुखार सरलो आनी हरियेकल्यांक बरें केलें. तीच शिकवण आमी जेजूतावन आज घेवया. गीत नंबर C12 599 पेज नंबर 99. घेऊन सौम्या घेवा काळजामची मोना संगी मागतावा मी तुझी भुरगी. घेऊन सौम्या घेवा तुझे सक्ती तुझे संगी आज भेटयताव कानीक पोवी गोबाबुंडो वायनाची काम जिनी आमची करूंक पोवी जावूज वाळ आमचो सौम्या कानी घेवनी. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक म्हणटा तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या दांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पुयसभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकलेस पुताच्या आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुज्या कृपेच्या आदारान आमीच तुका म्हणटा तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हणून नम्रतेन मागता आमच्या सौम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं, तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वातय आमी तुका दिन वाचूंक फावो वो कायदो नितीस्वानी आमच्या फायद्याचो. नित्याक वारी ओंकार मोरयेक आमी नमन करता. एका ताळ्यान आमी तुका वाखणता, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडता. आपल्या ओंकारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी ससनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणटात. ताचे संगती आमचेय थाळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पर सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सगळीं तुका जय, ओ सगळीं तुका जय.
सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाज Consegui tu calle, consegui tu calle. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर मी मागता जावं ते आमकां आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपले कुशीन कश्ट मरण ससंकवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची तेच पर्यंत जवान जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी ससनीक कराराचें हें रगात पातकांचें मोक्षान मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबा तसो गुट परगटूया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सर्वनीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची खाकूत कर प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांनी अंतरलेल्या सर आमच्या मोगाच्या सो आमी उडास करता तांकां आनी दुसऱ्या खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मुरये देवाचे माये संगती भगिवन झुजे तिसो निस्कळंक पोती भगिवंत धर्मदूत भगिवंत आर्नल्ड जॉन्सन जुजे फेर्नांडीस आनी एसबीटीचे सर मार्तीर आनी सर्व काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सर्वोदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोशान त्रिकतेल्यान आमकां तुज्या उदार खाकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आखांतांतलें वाटय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना
सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तूं जियेताय राज करताय ससनाच्या ससनाक समयाची शांती सदांक काल तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं माये मोगजून एक अर्जू करतो जावन एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यांक आमकां सर्वांक सुभागी समया तुवें आमचे देवाचे म्हाका पावना पूण जेवतरानच म्हाका भलायकी मेळटली गीत नंबर D13 542 पेज नंबर 142 Tus muso răsnar somia Tus muso ada Tus mujam calzan somia Sadans cărbida Jivita sobundo tu Sărghintam devlolo संसार ससनी जीव दिवच्या बापान तो धाडलो तुझे लागी येता तो केदीस भुके सोना तुका सत मानता तो केदीस थाने सोना प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा भगवंत ओंकार मरयेचो उगडास करून सर्गींचे जिवीत दितल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला त्यास ओंकार मरयेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या संगता ससनाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हणून आमी कलतेपणी मागता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार जिनियेच्या पैनारा वासता एक सुरो समकना मोरये मायेक उलो मारता कसलीच पिरान म्हाका ये मोरये ये तूं आमचे संगी आमकां तुज्या गोपान घे पावय शाबीत आमकां जेजू लागीं ये मोरये ये तूं ये मोरये ये तूं ये मोरये ये तूं ये मोरये ये तूं ये मोगाळ पुता सोवे औंकवार मोरी आशीर्वादी आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन